दोयाळ देवा काकुतीच्या बोगोस बापा मोगाशा बापूय म्हणून कादवार नाका भुरग्यांक तुज्या सोदनाका. ए जेजू हांव काकलूत मागता दितलो होन पाथयेता सोर्म फुज्या पतकांक कंतालता आयच्यांती सगलीं संतम. मातेवाचें शुभ वर्तमान. जेजू जेरुजाल्याक चडोन वेतालो आनी 12 शिसांक कुशीन दवरून ताणें सांगलें, आमी आतां जेरुजाल्याक चडत वेता आनी मनशाच्या पुताक मुखेल याज्ञिकाच्या हातांत घालतले. ताका मरणाचें फर्मण ते मारतले आनी ताच्यो मस्कऱ्यो करच्याक ताका जेरमोन मारच्याक आनी खुर्सार खिलावच्याक ताका ओन बावार्थ्याच्या सुवादीन करतले आनी तिसऱ्या दिसा तो जिवन जातलो. तेन्ना जेबेदेवाच्या पुताची आवय ताचे सरशी आपल्या पुताक घेवन आयली आनी ताचे कडेन कितें मागूंक आयलेले भाशेन पांयां पडली आनी ताणें तिका म्हणलें, तुका कितें जाय? तिणें म्हणलें, ह्या म्हज्या दोगा पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्या हाता आनी दुसऱ्याक दाव्या हाता तुज्या राजान बसूंक लाय. जेजून प्रतिपाल केलो, कितें मागतात तें तुमीच नकलोत. हांव पियेतलो तें पात्र तुमच्यान पियोंक जायत? तांणी म्हणलें, हय जाता. तेन्ना तांकां सांगलें, म्हजें पात्र तुमी पियेतल्यात तें खरें, पूण म्हज्या उजव्याक वो दाव्याक बसोवंक म्हज्यान तुमकां दिवंक जायना, बगर म्हज्या बापान कोणाक तयार केला तांकांच. हेर 10 जाणांनी हें आयकतोच ते दोगां भावांचेर ते तिरले, पूण जेजून तांकां आपणा सोरशीं आपोवन हाडून सांगलें, ओन बावार्थ्या मदें तांचे अधिकारी तांचेर आपली पदवी जबरदस्तेन चलयतात आनी तांचे वडील आपले सत्तेचो भार तांचेर घालतात म्हूण तुमी जाणत. तुमचे भितर तशें जावचें न्हय. तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत ताणें तुमचो सेवक जावचो. तुमचे भितर कोण पयलो जावंक सोदीत ताणें तुमचो चाकर जावचो. तेच परी मनशाचो पूत हेरांक आपले चाकरेक लावंक न्हय, बगर हेरांची चाकरी करूंक आनी समेस्ताचे सोडवणे पासत आपलो जीव दिवंक आयला. देवाचें उतर हें.